उगडासाची सांज हो एक प्रोग्राम आमचा वेल्ली कॉन्स्टिट्युएंसी स्पोर्ट्स कल्चर एंड इको क्लब हो हाचे सेकंड एडिशन 27, 28, 29 हे घडोवन हाडपाचें आमची तयारी आहा आनी तयारी आहा. फाटलें आमचें एक एडिशन 1 जाल्लें आनी ही उगडासाची सांज ही 1 एक्ट प्ले कोंकणी हाचो उत्सव जाता आनी मेन एम आसली आमची कितें तेका नांव दवरलां उगडासाची सांज. कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएंसी वेल्ली कॉन्स्टिट्युएंसीन सगळ्या गांवांत चोवपाक गेल्यार वेल्ली वच, आंबेली वच, आसोलनांव, चिंचिणी, देवसा, शिर्डी, सांजे देव कित्याक आमचे जायते तियात्रीस आहले अजुनूय आहा. तितूंत जायते आमचे म्युजिशियन आहले स्टेजीचेर काम करताले. असो काम कोण सकल काम करताले, बँड वाजताले, स्टेज सेटींग करताले, लायटनींग करताले आनी कांय सिंगरूय आहले. तांची उगडासा जे कोण मरण गेले तांची उगडासा म्हणून हो एक प्रोग्राम आमच्या क्लबान तयार केलो करपाक, तांची उगडास करपाक आनी तांची फॅमिली काडून तांकां मान दिवपाक. सो आमचें फर्स्ट एडिशन आमचें चिंचिणी गांवांत जाल्लें आनी तेन्ना आमचे सगळे 1 एक्ट प्ले ऑलमोस्ट 10 1 एक्ट प्लेयान पार्ट घेतलो. आनी त्या फर्स्ट एडिशनाक आमी जे आमचे कोण मरून गेले तियात्रीस आसले ते म्युजिशियन आसले तांकां आमी मान दिलो. ते जावन आसले आमचे डॉक्टर फादर नेविल ग्रेशियस, मारियो मिनेजीस, सेल्वी कोरिया, रिको रॉड्रिगीस, मेस्त्री जुझिनो डिसोजा, क्रिस्टोदियो सिल्वा, सायमन कार्डोस आनी जासिंतो फेर्नांडीस हे आमकां ह्या तियात्रीस म्युजिशियनाक आमी तांकां मान दिलो. सो ह्या सेकंड एडिशनाक आमी आनीक दुसरे 4 फॅमिली 4 तियात्रिसांक मान दिवपाक वतात. ते जावन आसात रामाकांता कामोंती, ताचें नांव तेज नांवान आमी वळखतात कामत्ती आसोलनांव. ते भायर मिंगेल डिकॉस्टा ताका सांजे दियारचो ताका मायकल म्हणून वळखतात. आंतोनियो फेर्नांडीस बंगुलो तेज भाशेन आहा जुआंव फ्रांसीस लेतांव ताका चिंचिणी सगळे वळखतात हिटलर म्हणून. सो हे 4 तियात्रिसांक आमी हे पाटी मान दितले आनी हे आमी हे पाटी वेन्यू सिलेक्ट केलो तो सांजे दियार पाद्री भाटां. आनी आमी तेजे बरोबर दुसरेय आतांचे कोण कलाकार आहाय आतांचे एक्टींग करतात तांकांय आमी मान दितात, तांकांय आमी स्टेजीर हाडटात आनी तांकांय आमी मान दितात. सो ह्या वर्साक आमकां 8 प्ले ज्यो आमकां येयल्यात त्यो जावन आहात आमच्या आख्ख्या गोंयचे बरोबर डायरेक्टरान हे प्लेयांत 1 एक्ट प्लेयांत कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेतात. त्यो आमचे डायरेक्टर आहा एकलो मायकल विक्टर, तो आमचो फ्रेंडजीमचो. तेज्या प्लेयाचें नांव आहा मोग आसुंदी. तेज भाशेन आहा फादर रोजारियो वॉल्टर डिसोजा. तेजे प्लेचें नांव जावन आसा आमची भुमी आमची प्रगती, तो ओल्ड गोवाचो. तिसरी प्ले आहा आमची आमी चुकली, तेजो डायरेक्टर जावन आसा आंतोनियो डिसोजा, ते सांताक्रूजचे. तेज भाशेन आहा आमचो फादर रोमन रॉड्रिगीस, नावेलेचो देव कोण. तेज भाशेन हे प्लेयान पार्ट घेतलो फादर वॉलमॅक्स पेरेरा. तेजे प्लेयाचें नांव जावन आहा फार्म हावस. फावो जाल्यार दी हेजो प्लेयाचो डायरेक्टर जावन जासिंतो, तो आमच्या वेल्लेच्या गांवचो. तेज भाशेन आहा आमचो जोकी फालेरो, कचऱ्यांतलें भांगार, तो जावन आसा बेतालबातीचो. आनी आमची लिमडी प्ले आहा ती हांव आसतना उलय, ताचो डायरेक्टर जावन आहा विन्संट डिसोजा, तो आल्दोनाचो. सो हे 3 दीस आमचो प्रोग्राम आसता तो 27, 28, 29 ते 3 दिसांनी आमचे प्ले आसतले. तेज बरोबर 3 दिसांनी आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्युएंसी भुरगीं तशींच नेणटी तशीं जाणटी जायते सिंगर्स आहाय. हे सिंगर्सूय ते 3 दिसांनी आपली कांतार म्हणून सगळ्यांक खुशाल दवरतली. ती जावन सगळीं आमची कॉन्स्टिट्युएंसी अपकमींग सिंगर आनी जे कोण सिनियर्सूय आहा तेय तितून पार्ट घेतले. ह्या 3 दिसांचो आमचो हो उत्सव जाता 1 एक्ट प्लेयांचो. सो आमची एपील आहा सगळ्या लोकांक येवपाचें आनी भाग घेवपाचें आनी आमची कोंकणी ही आमच्या सगळ्या तियात्रिसांनी सांबाळून दवरल्या, तांकां एनकरेज करपाचें. तेजे भाशेन त्या भुरग्यांक कोण न्यू भुरगीं आसा तांकां कॉन्फिडंस दिवन तांकां सपोर्ट करचें म्हणून. सो ह्यो पार्टी आमी 3 दिसांचो उगडासाची सांज म्हणून तेजे बरोबर आमी एडिशनल प्रोग्राम दवरले ह्या 3 दिसांक.
फर्स्ट डे आमचो 27 आलो तो मेगा मेडिकल कॅम्प आनी आमचे DHS गव्हर्मेंट गोवा मेडिकल कॉलेज आनी गोवा डेंटल कॉलेज हें करपाक आसलें. पूण कांय कारणां लागून गव्हर्मेंटान ते सॅटर्डे आनी संडे ते प्रोग्राम आसले ते मेडिकल कॅम्पाचे ते पोस्टपोन केले. सो हो प्रोग्राम सद्या आतां 27 संडे आसलो तो जावपा ना. त्या भाशेन आमचो दुसऱ्या दिसा 28 आमचो सकाळचो प्रोग्राम आहा तो सगळी आमची गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आहाय जावं ती सिवील सप्लाय, हँडीक्राफ्ट, मागीर तुजे सोशल वेलफेअर, वुमन एंड चायल्ड, फिशरीज, ट्रायबल्स ही सगळी डिपार्टमेंटाची थिंगा स्टॉल आसतली. आनी त्या स्टॉलां आमचे सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आसतले. आनी जे कोणाची प्रॉब्लम आसा जे लाडली लक्ष्मी जावं, सगळे आधार जावं, DDSY जावं, वो रेशन कार्डाचें आहा ते लिंक करपाचें आहा, ते KYC करपाचें आहा, तें KYC तें लिंक करपाचें तें कॅम्प आसतलें. सो लोकांनी हे फायदो काडपाक जाय आनी कितें इन्फॉर्मेशन जाय तें त्या ऑफिसरां कडच्यान घेवपा जाता आनी ह्या कॅम्पाक सकाळचें जाता. तेच भाशेन आमी तेंगे आनीक तें पार्ट उगडासाची सांजीक एड केल्लें आहा. आनी फाटले फावटी हांव फकत केल्लें कॅरियर गायडन्स करता आमी. जी आमची स्कूल आहाय आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 7 स्कूल आहाय 8th स्टँडर्ड भुरग्यांक आमी तांकां 8th स्टँडर्ड आसतना तांकां कॅरियर गायडन्स दिता. कित्याक ते मुखार पावन 9th 10th पावता म्हळ्यार तेमी कितें जाल्यार तेंच्या लायफान डिसिजन घेवपाक जाय म्हणून 29th कॅम्प आसताले ते सकाळचे. आनी ताचे बरोबर आमचे जे आमचे आतां कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आतां रिजल्ट येयला 10th आनी 12th जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी फर्स्ट सेकंड थर्ड येयला तेमकां आमी फेलिसिटेट करतले तिगांयकूय. तेच भाशेन ज्या भुरग्यांक SSC 75 एंड एबाव पडल्यात तांकांय आमी सोगटे आख्खे स्कुलान फेसिलिटेट करतले. जाल्यार 12th जे 70% ताजे वयर येयला तांकांय करतले. तेजे भाशेन आमची 7 स्कुलां एक स्कुलान फर्स्ट सेकंड थर्ड येयला इंडिविज्युअल स्कुलान तेय भुरग्यांक आमी पळय तांकां फेलिसिटेट करतले. तेज भाशेन आमची 2 स्कुलां सेंट रॉक तोडेकांडो आनी बॅटनी कॉन्वेंट सांजे दिया तांकां 100% रिजल्ट येयला. सो तांकांय आमी आमचे मान दितले तांकां फेसिलिटेट. तेज भाशेन आमचे प्रोग्राम आनीकय आसात. फॅन्सी ड्रेस आहा भुरग्यांक आनीक पोस्टर कॉम्पिटिशनूय आसतलें. सो त्या भुरग्यांक लागून तो प्रोग्राम. सो आमी हो आख्खो फूल डे 3 दिसांचो प्रोग्राम सेटअप केल्लो आहा. आख्ख्या लोकलायन मागता आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेचे भायले सगळ्यांक येवचें आनी एक आमच्या प्रोग्रामाचो फायदो काडचो. हांव नॉर्मन देस तियात्र म्हणून म्हाका लोक नॉर्मन देस म्हणून मानतात. जावं ते पडद्याचेर जावं ते स्टेजीचेर जावं ते संगीताचेर तशेंच बॉलिवूडांतूय हांवें काम केलां. आयज म्हाका काळजानूच भोगता की आमचो वेली कॉन्स्टिट्युशन क्लब कल्चरल इको एसोसिएशन हें दुसरें एडिशन घडोवन हाडटा. ताका आमी नांव दिल्लें आसा संगीताची उगडासाची सांज. हो उगडासाची सांज आमी पयलो केलोलो शिशिनी जशें पळय आमचे MLA बाबान सांगलां आनी के फावटी आमचे सांजचे आरण हांगासर आमी करतले. तर जायत्यांची कला आसा ती कलाची लिपण आसा ती कला मुखार हाडपाची आमचो प्रयत्न जावन आसा. आयज हांव ह्या पालकाचेर पडजळटा जाय पूण म्हजो पालकाचेर येवपाचो हेतू म्हटल्यार वन एक प्ले कंपिटिशन जाका आमी कोंकणीन म्हणटात एक अंकी नाटकाचो स्पर्धा. म्हजी रोपी जी आसा ह्या पालकाचेर येवपाची ती वन एक प्लेच. जरी तर आमी फाटली 1986 बॅक गेले जाल्यार आमकां एक वारें सुटलेलें आनी जें वारें जावन आसलें वन एक प्ले कंपिटिशनान. वेता थंयसर 1986 वर्साची खबर करता वेता थंयसर वन एक प्ले जाताली. म्हज्यानी म्हणोंक येता त्या टायमार नॉन स्टॉप शो जाताले आमी मार दिलोलो तांकां. कित्याक ज्या जाग्याचेर ऑर्गनायज करताले वन एक प्ले कंपिटिशन जावं आतां सपोज एक कंपिटिशनां 5-7 जाताल्यो. सो लोकांक कितें जातालें ते 5-7 प्लेयाचे मदें तेमकां डिफरंट कॉन्सेप्ट मेळटालो डिफरंट सब्जेक्ट मेळटालो. दे वे एंटरटेनमेंट जाताले आनी जेन्ना ताचो निकाल पळय जातालो तो निकाल थिंगा जातालो ऑन द स्पॉट. ताका दुसरो दीस आनी आसना. वन प्ले कवर जाली स्पोर्ट्साची हें जालें थिंगा सेम. आयज हांव क्रूज बाबाक इंजिनियर क्रूज आमचो बाबाक हांव शाबासकी दिता कित्याक की 1986 चलतालें नेटान वन एक प्ले कंपिटिशन
तांचे धापणे घायले तें चलोवंक ना जालें. म्हज्यानी म्हणूंक जाता की तें मेल्ल्यांतलें जिवन कोण केलां आमच्या क्रूज बाबान गेल्या वर्साक म्हणजे उगडासाची सांस एडिशन 1.0 आनी आतां आमी मुखार चलत ताचें करूंक 2.0. तर हांव समाज कितें दिता कित्याक परत ती हाडल्या इतली वर्सांचें गॅप तें 1 एक प्ले कंपिटिशन आनी जे 1 एक प्ले कंपिटिशनान त्या टायमाक आमी वावरताले जशें पळय आयज हांव पालकाचें तुमकां दिसता फकत म्हजें मूड तें जावन आसा एक अंकी नाटक तातूंत आमचे नामनेचे कलाकार जावन गेले जॉन डी सिल्वा आसा मागीर पिटर दे बेनावली मागीर जिजस सांतांव मागीर जुझे रॉड आनी मागीर हे नामनेचे कलाकार हांव माफी मागता कोणाची नांवां चुकलां जाल्यार पूण आयज हे नामनेचे कलाकार जशे जाशीत आहा रुजार आहा हांगासर वन एक प्लेयर पयलो काम करतालो सो तो एक जोमो जावन आसलो. म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार इतली उमेद भोगता की त्या टायमार चलतालें तें झरोन गेलेलें तें आयज परत आमच्या MLA बाबान हाडलां म्हणून हांव खऱ्यांनीच शाबासकी ताका दिता. आनी आतां हो 3 दिसांचो प्रोग्राम जो आमचो सांज जावपाचो आसा तातूंत ताचो फायदो काडचो. लोकांक तें मागता येवन हे प्रोग्रामाक तुमी तेंको दिवचो कित्याक 3 दिसांचो प्रोग्राम तयार करपाक एका 3 दिसांचें हें न्हय तें. आमी फाटले 6 म्हयने हाचेर काम केलां. आमी हो डिसेंबराच्या म्हयन्यान मुखार हाडपाचें आसलें पूण आमचे एक्सपोजिशनाक लागून आमी फाटीं गेले आनी आतां पासून आमकां हाडप मातशें कार्यक्रम आमकां प्रॉब्लम जालें पूण तरी आसतना डेट आमी चेंज केली आमचे 25, 26, 27 आसले पूण आतां फ्री जे आहा ती गावल्ली ते लोकांचो डिमांड आहा आनी फाटीं म्हाका दिसता आमचे MP राजा साहेबांकूय तो इश्यू हाडला सो ती म्हाका जावपाक जाय तेजे भाशेन आमची आहा नेसाय ती ऑलरेडी ताजो टेंडर जाल्लें आहा इनॉग्रेशनूय दवरलें आहा जालां 40 वर्स जालें इनॉग्रेशन जाल्लें सो तेजेंय काम जे बेगीन चालू जावचें आनी ती कंप्लीट जावची म्हणून आमचें डिमांड आहा. इनॉग्रेशन जावन फावंडेशन जालें फावंडेशनाचें इनॉग्रेशन जाल्लें वर्स जालें काम अजून ते चालू जालें ना सो तेजें प्रोसेस फास्ट जावचो कित्याक थिंगाय आमकां जायत प्रॉब्लम जाता कित्याक थिंगा स्कुलां आहाय कित्याक ट्रेनीचो तुमचो असो फ्रिक्वन्सी वाडल्या घडी घडी थिंगा गेट पडटा आनी 15-20 मिनटां थिंगा रावपाक पडटा सो म्हाका दिसता दोनूय दावोलीची हाची नेसायची ब्रीज आहा ते फ्लायओवर आहा ती तेजी काम बेगीन स्टार्ट जावपाक जाय. हे कोणा कडेन कितें कोंकण रेल्वे करतली सो तेमी फावंडेशन स्टोन घायलो आहा थिंगा. पूण थंय थिंगा आतां ते रेल्वे ओवरब्रीज करता जाल्यार लँड एक्विजिशन करचें पडटलें म्हणून त्या खातीर लोकांचो कितें हें बी आसतलो लँड एक्विजिशन जाल्लें आहा जायतें जालो जे लोकांचे कितें प्रॉब्लम आहले ते सॉल्व केलां कित्याक ते सगळे उलयन तेमचे फावंडेशन स्टोन घायलो थंय. डिफिकल्टी आतां नोका तेंगे प्रोसेस टेंडर जाला काय कितें तो प्रोसेस तेमी करता पूण फावंडेशन स्टोन तेमी दवरलो. MLA बाब तूं फॉलोअप करता तें प्रोसेस तेंगेलें की फॉलोअप केलें तुवें फॉलोअप म्हणजे हांव तेका उलयता केन्ना काम स्टार्ट जातलें तें कित्याक तें फॉलोअप करता ते भाशेन आमचो फाटीं आमचो इश्यूय जाल्लो रेल्वे स्टेशनाचो सो तेन्नाय आमी थिंग गेल्ले तेन्ना हेंय फॉलोअप आमी तो केलो आहा ती आमचे सालजोरावती संजय दिया न्यू रेल्वे स्टेशन येता तो इश्यू डिस्कस करता तेन्ना हांवें फॉलोअप केलो तें कोंकण रेल्वे ओके सॉरी हो कोंकण रेल्वे मानतात नेसाय नेसाय साऊथ सेंट्रल रेल्वे ओके